नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू आनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आयज आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांकां पुण्यतिथी निमतान श्रद्धांजली ओंपली. फोंडें पोटवेंचणुकेची तयारी सरकारी पावंड्यार सुरू जाल्या. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी चित्रपट, वेब मालिका, दूरचित्रवाणी कार्यावळी आनी OTT प्लॅटफॉर्मांत तंबाखूच्या सेवनाचें चित्रण वाडत आशिल्ल्यान सभाघरांत हुस्को उक्तायलो. कला अकादमी आयोजीत ब गट नाट्य सर्तीचो निकाल घोशीत जाला. आतां पुराय खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी आयज आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांकां पुण्यतिथी निमतान पणजे मिरामार स्मृती थळाचेर वचून श्रद्धांजली ओंपली. संरक्षण प्रशिक्षणांत बायलांचो आस्पाव करपाक मेळचो म्हूण मनोहर पर्रीकार हांणी केल्ली मुखेल भुमिका राज्यपालांनी याद केली. नॅशनल डिफेन्स अकादमी बायलां खातीर उक्ती जातकच प्रशिक्षण सुविधा वाडोवपाची टप्प्याटप्प्यान येवजण आंखल्या अशें तांणी सांगलें. तांच्या योगदानाचो उगडास करून राज्यपालांनी उपकार मानले. पर्रीकार हांकां श्रद्धांजली ओंपतना राज्यपालांनी म्हळां, We have one of the best Sainik schools there. And at that time when he was defense minister, our thinking at that time was we should have girl cadets. It opened for defense also because earlier it was more male oriented. When I spoke to him, he said that yes, we will do this, but not immediate. Because once NDA takes girl cadet, we will open Sainik schools also to girl cadets throughout the country. मनोहर पर्रीकार हे गोंयच्या उदरगतीचे प्रणेते आशिल्ले. तांणी देशाचे संरक्षण मंत्री ह्या निमतान देशा खातीर म्हत्वाचें काम केलां अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी तांकां श्रद्धांजली ओंपतना म्हळां. ह्या वेळार राज्याचे मुखेल सचिव व्ही कांदावेलू, उत्पल पर्रीकार तशेंच भाजपा पक्षाचे कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. इतले मजगतीं केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शहा हांणी आयज देशाचे आदले संरक्षण मंत्री तशेंच गोंयचे आदले मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांच्या पुण्यतिथी निमतान तांकां आर्गां ओंपलीं. कट्टर राष्ट्रवादी आनी स्वभावान नम्र आशिल्ल्या सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांचें जिवीत आनी देशाक तांणी दिल्लें योगदान सदांच याद उरतलें. एक लोकनेता म्हणून तांचे दायज फुडले पिळग्यांक सदांच प्रेरणा दितलें अशें समाज माध्यमां वयल्या संदेशांत तांणी म्हळां. केंद्रीय वेंचणूक आयोगान 9 एप्रील 2026 दिसा फोंडेची पोटवेंचणूक जातली अशें जाहीर केलां. ते प्रमाण सरकारी पावंड्यार वेंचणुकेची तयारी सुरू जाल्या. आयज दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्नाक लिट्स हांणी मडगांवच्या मातानी साल्ढाणा प्रशासकीय इमारत सभाघरांत नोडल आनी संपर्क अधिकाऱ्यांची बसका घेतली आनी तांचे कडेन वेंचणुके विशीं चर्चा केली. ह्या वेळार अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोठवाळे, अतिरिक्त जिल्लोधिकारी रमेश गांवकार आनी वेगवेगळ्या खात्यांचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मतदान कर्मचाऱ्यांची नेमणूक, तांची उपलब्धताय, वेगवेगळ्या सरकारी खात्यां मदलो समन्वय, वेंचणूक आयोगान जारी केल्ल्या मार्गदर्शकी तत्वां आनी नेमाक पाळो दिवन मतदान प्रक्रिया कशी सोपी आनी सुटसुटीत करप हाचेर चर्चा जाली. फोंडें मतदारसंघाच्या पोटवेंचणुके खातीर काँग्रेस पक्षाची उमेदवारी डॉक्टर केतन भाटीकार हांकां फावो जाल्या. काँग्रेसीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी डॉक्टर केतन भाटीकार हांच्या नांवाक मान्यताय दिल्ल्याचें पक्षान कळीत केलां. प्रदेश काँग्रेसीच्या वेंचणूक समितीन डॉक्टर केतन भाटीकार हांकां उमेदवारी दिवपाची शिफारस केंद्रीय नेतृत्वाक केल्ली. 23 मार्च हो उमेदवारी अर्ज सादर करपाचो निमणो दीस आसा. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी चित्रपट, वेब मालिका, दूरचित्रवाणी कार्यावळी आनी OTT प्लॅटफॉर्मांत तंबाखूच्या सेवनाचें चित्रण वाडत आशिल्ल्यान सभाघरांत हुस्को उक्तायलो आनी अशा गजालींचो भुरग्यांचेर आनी तरणाट्यांचेर व्हड परिणाम जाता अशें तांणी सांगलें. खास करून लोकप्रिय कलाकार तंबाखू खातात अशें दाखयतात तेन्ना धुम्रपान ही सामान्य गजाल अशी धारणा निर्माण जाता. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तंबाखू संबंदीत व्हिज्युअलांचें प्रमाण वाडून लाखांनी लोकांक हानिकारक संदेशाक तोंड दिवचें पडटा अशें तानावडे हांणी नदरेक हाडून दिलें. अशा व्हिज्युअलांचो परतून परतून संपर्क आयल्यार धुम्रपान सुरू करपाची आनी निकोटिनाचें व्यसन लागपाची शक्यताय वाडटा अशी शिटकावणी तांणी वेगवेगळ्या अभ्यासांचो उल्लेख करून दिली. अशा चित्रांक आळाबंद हाडपा खातीर आनी भुरग्यांची तशेंच तरणाट्यांची भलायकी राखपा खातीर बेगोबेग पावलां उबारचीं अशें तांणी सरकाराक उलो मारून कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कला अकादमीन घडोवन हाडिल्ल्या 56व्या मराठी ब गट सर्तीचो निकाल घोशीत जाला. हे सर्तींत आसगांवच्या श्री साई दिगंबर खेळ आनी सांस्कृतीक मंडळान सादर केल्ल्या प्रिझनर्स ऑफ वॉर ह्या नाटकाक 50,000 रुपयांचें पयलें इनाम फावो जालां. सर्तींतलें दुसरें 40,000 रुपयांचें इनाम मडकयच्या होमकुंड रंगभुमीन सादर केल्ल्या सीमेवरून परत जा ह्या नाटकाक, जाल्यार बांदोडेच्या ओम कला सृश्टीन सादर केल्ल्या रायगडाला जेव्हा जाग येते ह्या नाटकाक 30,000 रुपयांचें तिसरें इनाम फावो जालां. परये मठ साखळेच्या श्री भुमिका नाट्य मंडळाच्या चाणक्य विष्णुगुप्त ह्या नाटकाक 20,000 रुपयांचें उमेद वाडोवपी इनाम फावो जालां. सर्तींत प्रसाद कळंगुटकार आनी अशोक गिमोणकार तशेंच संदीप फडते हांकां दिग्दर्शनाचीं पयलीं 3 इनामां फावो जाल्यांत. अभिनया खातीर डॉ सुदेश मोरोजकार, पार्थ वरेरकार तशेंच चिन्मयी सावंत आनी सिद्धी नायक हांकां वळेरीन पयलीं 2 इनामां फावो जाल्यांत. नाट्य लेखनाचें इनाम प्रसाद कळंगुटकार हांकां घोशीत केलां. खेरीज अभिनय आनी तांत्रीक गजाली खातीर हेर इनामां घोशीत जाल्यांत. लक्ष्मीकांत शेटगांवकर, विकास कानोळकार आनी ज्योती कुंकळकार हांणी सर्तीचें परीक्षक म्हणून काम केलें. साखळेच्या रवींद्र भवनांत घडोवन हाडिल्ल्या हे सर्तींत वट्ट 19 नाटकां सादर जाल्लीं. राष्ट्रीय आयुष मिशन खाला 2 एकात्मीक आयुष हॉस्पिटलांक मान्यताय मेळोवन गोंय आपली परंपरीक भलायकी वेवस्था घटमूट करपाक तयार आसा. आयुष मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण ही हॉस्पिटलां पर्यायी वैजकी उपचाराची उपलब्धताय आनी पोत सुदारपाच्या हेतान देशभरांतल्या विस्ताराचो एक भाग आसात. 2014-15 वर्सा सुरू जाल्ली ही येवजण राज्यांनी आपल्या राज्य वर्सुकी कृती येवजणेंत सादर केल्ल्या प्रस्तावांचेर आदारीत हॉस्पिटलांनी क्लिनिकां सयत आयुष मुळावी बांदावळ विकसीत करपाक राज्यांक आदार दिता. देशभरांत आतां मेरेन वट्ट 203 एकत्रीत आयुष हॉस्पिटलांक आनी 383 आयुष क्लिनिकांक मान्यताय मेळ्ळ्या. ह्या मिशनांतल्यान मान्यताय मेळिल्ल्या प्रकल्पांची अंमलबजावणी करपाक आदार दिवपा खातीर केंद्र सरकारान चालू अर्थीक वर्सा 424 कोटी रुपया परस चड निधी दिला. परतून सोद घेवपा खातीर विराम घेवप हें मनाची नदर बदलपाचें नवें पावल आसूं येता अशें नामनेच्यो अर्थ संचालक पल्लवी साळगांवकर हांणी सांगलें. गोंयची तरणाटी लेखिका सुविधा मडकयकार हांच्या तिची कथा परतून बरोवप ह्या पयल्या पुस्तकाच्या विमोचन सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान त्यो उलयताल्यो. पुस्तकाचें दरेक पान वाचप्याक अंतर्निरीक्षण करपाक लायता आनी प्रबुध्द करता तशेंच प्रेरणा दिता अशेंय तांणी सांगलें. ह्या वेळार माचयेर डॉ स्मिता संजगिरी आनी डॉ स्नेहा भागवत हाजीर आशिल्ल्यो. तिची कथा परतून बरोवप हें एक प्रेरणादायक आनी व्यक्तिमत्व परिवर्तन पुस्तक आसा. बायलां खातीर खास करून मध्य करियर आव्हानाक, करियर आनी आवयपण हांचे मदल्या संघर्शाक आनी अस्मिताय संकश्टाक तोंड दिवपी बायलां खातीर मार्गदर्शिकी आसा. जिणेंत स्पश्टताय, आत्मविश्वास मेळोवपाक आनी चड उद्देशपूर्ण आनी समतोल जिवीत तयार करपाक उपेगी विचार आनी वेव्हारीक पद्दती ह्या पुस्तकांतल्यान वाचप्याक मेळटात. प्राचार्य संजगिरी आनी डॉ भागवत हांणी आपले विचार उक्तायतना जिणेचो अर्थ सोदून काडपाक हें पुस्तक प्रेरणादायी आसा अशें सांगलें. रतीश नायक आनी डॉ अक्षदा होन्नावर हांची ह्या वेळार ह्या पुस्तकाचेर उलोवपां जालीं. गोंय राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी अनुदानीत आनी विना अनुदानीत शाळांनी चायल्ड हेल्पलायन क्रमांक 1098 सादर करप सक्तीचें आसा असो निर्देश शिक्षण संचालनालयान दिला. 1098 हो हेल्पलायन क्रमांक वेगवेगळ्या मुखेल सुवातांनी, शाळांनी आनी हेर भौशीक सुवातांनी दाखोवचो अशें आवाहन शिक्षण संचालनालयान केलां. आनी आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 33.5 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 24 अंश सेल्सियस नोंद जालां. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 32.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 23 अंश सेल्सियस नोंद जालां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू आनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आयज आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांकां पुण्यतिथी निमतान श्रद्धांजली ओंपली. फोंडें पोटवेंचणुकेची तयारी सरकारी पावंड्यार सुरू जाल्या. राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टाणावडे हांणी चित्रपट, वेब मालिका, दूरचित्रवाणी कार्यावळी आनी OTT प्लॅटफॉर्माक तंबाखूच्या सेवनाचें चित्रण वाडत आशिल्ल्यान सभाघरांत हुस्को उक्तायलो.
आनी कला अकादमी आयोजीत ब गट मराठी नाट्य सर्तीचो निकाल घोशीत जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.